सकाळी सांजचे काम करता मागीर ते वता दॅट वे दे कॅन डू दिस कोणाचो प्रॉब्लेम कितें आसा पीपल आर डुईंग हांगा आनी फूल ब्लॉक जाता. नेरूल ब्रिज वाठारांत आशिल्ले गाडे आनी ल्हान दुकानां जमीनदोज करपाचो हायकोर्टाचो आदेश. आदेशाचे पालन करून PWD मामलेदार आनी पोलीस हे किओस्क जमीनदोज करपाक आयिल्ले. माहिती मेळिल्ले प्रमाण हे स्थायीक लोकांचे गाडे आसून रस्त्या लागीं आशिल्ल्यान येरादारीक ताचो त्रास जावप अशी कागाळ आशिल्ली आनी ताकाच लागून ही जमीनदोज करपाची ऑर्डर कोर्टान दिल्ली. मजगतीं आमचे गाडे दुकानां आमी स्वताच काडटा, आमकां 7 दिसांची मुदत दियात अशी मागणी लोकांनी केली. ह्या संबंधान आमी भासाभास करून कशें कितें करप आनी कशें हे गाडे 7 दिसां भितर काडप ते थारायतले अशें आमदार केदार नायक सांगतात. बट दीस पीपल आर डुईंग हांगा आनी फूल ब्लॉक जाता. आमचे हे आसा न्ही सर सालेगांव चौगम रोड आसा पळय ते सकाळी सांजचे काम करता मागीर ते वता दॅट वे दे कॅन डू दिस कोणाचो प्रॉब्लेम कितें आसा काय प्रॉब्लेम जायना इश्यूज काय दे कॅन कम हियर विथ दॅट रोलिंग काय इश्यू ना सर. सकाळी येवन सांजचो वचूंक शकता मागीर रातचे काम म्हणजे बिझनेस करून इन्स्टॉल करता ते दॅट इज दे आर एनक्रोचिंग. आमी उलयलें आसलें लास्ट टायम की तांकां ते गाड्याचे रोलिंग तांकां दिलें परमिशन सो दे कॅन रोल करून या हांगा सांजचे करा मागीर तुमी वचा म्हणून. It is not that we have removed complete. They can come, they can do their business and they can go. हायकोर्टाच्या ऑर्डरीच्या माध्यमांतल्यान PWD आनी मामलेदार पुलीस फोर्स जे हांगा किओस्क आशिल्ले एक्चुली लोकल लोकांचे किओस्क आपले पोटां भरता. फक्त एक कंप्लेन असं दिसता की रोडार असल्या कारणान जे रोडान ट्रॅफिक जे आसा हें ऑब्स्ट्रक्ट जाता म्हणून. सो ताका लागून आयज बेस्ड ऑन सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ते सगळे डिमॉलिश करपाक आयिल्ले. सो सगळे शॉपकारांनी सांगलां की वॉलंटरीली आमीच ते गाडे काडटात म्हणून आनी ती रिक्वेस्ट आमी आतां PWD इंजिनियर आनी मामलेदाराक केल्या आनी बेस्ड ऑन दॅट ताणें आमकां सांगलां की 7 दिसांचो आमकां टायम दिता म्हणून जे गाडे आसा ते मूव करपाक. सो ताका लागून आमी सगळे शॉपकार आनी आमी आतां बसून डिसायड करतले की ते 7 दिसां भितर कशें काडप आनी कितें हांगा दुसरो उपाय काडप.